भगवंत कुर्साचे कुरवेन निवार आमकां आमच्या देवा आमच्या दुस्मनांतले बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. सोम्याच्या बडव्यान मोरयेक बरी खबर हाडली आनी पवित्र आत्म्या वरवीं ती गर्भेस जाली. नमान मोरये कुरपेन बदलले. सोमी देव तुजे सांगात हा. स्त्रिया भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे चेज. भगवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आबळे सोम्याची साकन तुझ्या शब्दाप्रमाणे मुझे थंय जाव. नमान मोरये कुरपेन बदलले. सोमी देव तुजे सांगात हा. स्त्रिया भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे चेज. भगवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आनी देवाचो पूत मुनीस जालो आनी आमचे मदे जियेलो. नमान मोरये कुरपेन बदलले. सोमी देव तुजी सांगात हा. स्त्रिया भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे चेज. भगवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. भगवंती देवाचे माये आम्हा पासत विनंती कर. क्रिस्ताच्या बसवण्याक आमी फावो जावचे खातीर प्रार्थुया. ही सोम्या बडव्यान बरी खबर दिल्ल्या वरवीं तुज्या पुतान क्रिस्तान मनशापण घेतले आमी जाणा जाल्या. ताज्या कश्टान आनी क्रुसा वरवीं जिवंतपणाच्या आनंदाक आमी पावशे. तुजी कृपा आमच्या अंतस्करणांनी होत म्हूण आमी मागताव. त्याच क्रिस्त आमच्या सोम्या मरिफात आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन. देवा गेल्या बडव्या म्हज्या राखण्या सर्गीच्या दयेन म्हाका दिलाय. तुज्या तबेन म्हजी मोत उजवाडाय. म्हाका राख सांबाळ आनी चलय. आमेन. इसाया प्रवक्ते पुस्तकान 3:3 वळ 4 सकाळीच्या वेळार उतार अशें आमकां म्हणटा. आयजाय चॅप्टर 43 वर्स. मोगाचे न्हू देव बरो दीस तुमकां जण एकल्यांक फावो करूं दी. आस्तोस देव आमकां जण एकल्यांक राखून उरूं दी, सांबाळून उरूं दी. आज आमच्या मुखल्यान आमचो देव वेतालो. हर एक वेळा तो आमकां राखून व्हरतलो. आज तुमी हाता घालचे हर कामाचेर मात्र न्ही सर्त चितळांत ते दुखां तो पुसून काडटलो. मात्र न्ही तुज्या सगळ्या कश्टां मदें तो आसतलो. बघायचे न्हू हो सकाळचो वेळ आमी देवाक अर्घा दिवंक जाय. बापा हांव तुका अर्घा दिता. जेसू हांव तुका अर्घा दिता. पवित्र आत्म्या हांव तुका अर्घा दिता म्हणूंक जाय. प्रत्येक तरां बापा हांव तुजो मोग करता. जेजू हांव तुजो मोग करता. पवित्र आत्म्या हांव तुजो मोग करता. सगळें उठ्ठा आसतनाच आमी हांतूळ नासतना आय लव यू फादर, आय लव यू जिजस, आय लव यू होली स्पिरीट. काळजांतल्यान म्हणया कित्याक नवो दीस ताणें आमकां दिला. हो सोमारचो दीस सगळो दीस तो चलोवन व्हरता. तुज्या आनी म्हज्या सक्तेचेर न्ही तो दीस चलोवन व्हरता. लास्ट विकान सगळो हप्तो आमी नियाळ करो. नाजरांतलो जेजू म्हाका मेळ्ळो. कितली भावणी तुमी पर्सनल प्रेयर ह्या दिसांनी बसून आसा. 15 मिनटां 20 मिनटां अर्दे वर खासगी मागण्याक तुमी ह्या दिसांनी बसून आसा. कित्याक खासगी मागण्यात देव तुज्या लागीं उलयता. शांत रितीन देवाचो ताळो तूं आयकूंक शकताय. न्ही की आमी जायते स्तुती करते थोड्या पटी शांत रावचे. 15-20 मिनटां शांत रावचे. देवाचो ताळो आमी आयकूंक शकता. सगळे उठल्या तक्षण हात तुळणार आमी मागणे करून जाल्ल्या तक्षण हे 5 मिनटां 3 मिनटां 5 मिनटां शांत पोस. आज सकाळीचे वेळ देव कितें तुजे लागीं उलोवंक आसता. आज कितें सांगूंक आसता. थंयसरची वाट तुका दाखोवंक आसता. एक्सपिरियन्स करीचे, अनुभव करीचे सकाळी देवाच्या मोगाचो. एक घडी उतार वाचचे आमी. आयसाया चॅप्टर 43 वर्स 4 अशें म्हणटा की तूं म्हज्या दृश्टीन मोलादीक. तूं म्हज्या दृश्टीन मोलादीक. म्हज्या दृश्टीन तूं मोलादीक.
कोणे म्हणे आमकां सांगलें आसा की कोणे म्हणे तूं काम करच्या वेळा तुज्या बॉसान सांगलें तूं म्हज्या दृश्टीन मोलादीक या गांवान बायलेन गांवाक त्या दाडा म्हणे सांगलें आसा की कोणे कोणाक म्हणे सांगलें आसा की पण सर्ग आनी संवसार असलो देवच आमकां अशें म्हणटा की तूं म्हज्या दृश्टीन मोलादी देखून तुका मान फोवो आनी हांव तुजो मोग करता देखून हांव तुजे बदल्या मनशाक दिता आनी तूं जिवा बदल्या राष्ट्राक दिता परतू वर्ल्ड पास म्हणटा की भिया नाका कित्याक हांव तुज्या सवे आसा हांव तुज्या सवे आसा. एक मोठी काणी घेवन हो सकाळचो दीस देवाच्या उतरां मारिफात आमी आराम करया. म्हाका चनो एक दीस कोंबी आनी पिला सकला सोरोन वता आसली. कोंबी आनी पिला सकला सोरोन वता आसली. त्याच रुखाच्या मुळांत रुखाच्या वयर गरुड आनी गरुडाची पिलाय त्या रुखाच्या वयर एका गुडांत आसली. परतून म्हणटा एक रुखाच्या मुळांत कोंबी आनी ताची पिला सांगाता सोरोन आसली. त्याच रुखाच्या वयर गरुड इगलाची पिला आनी इगल त्याच भितर बसून आसली. आनी इगल केदाळे खाण हाडूंक भायर वेतालो आनी इगलाची पिलांनी फुडें सकयल पळयता आसतना ह्या इगलाच्या पिलाक ह्या गरुडाच्या पिला बारीक बरें लागले. हो सकयली पिला आसा हांवें कितें तांचे वचून जॉयन जावन वचूं. ते उडले आनी ह्या पिला सांगा जॉयन जाले. म्हज्या मोगाचे न्हू कुंकडाची पिला केदाळ सोरोन वता आसता उबोंक जायना आनी ह्या कुंकडाच्या पिला सांगता बरसाले ह्या गरुडाचे पील इगलाचे पील आनी तांच्या सांगता भोंवंक लागले तांच्या सांगा चलोवंक लागले. केदाळाय तेणें उडोवंक ट्राय करूना कित्याक कुंकडाची पिला उडाना. तेणें चिंतलें ही म्हजी जात म्हाका आनी उडोवंक जायना. एक दीस इगलाचे पील होड जाता आसतना वयर आसता इगलाच्या पिलान हाका पळयलें. अरे हे आमचे इगल ह्या गरुडाचे पील गरुड जावन आसा हाका उबोवंक जायना आतां कितें करचें. आनी वयर म्हणटा की पळय तूं तांच्या जातीचे न्हय ती उडोवंक जाय ती उबोवंक जाय. ताकाच म्हण ना ना म्हाका उबोवंक जायना कित्याक आमी सगळीं सांगात आमी चलोन मातशी येता. कितें करचें कांयच करूंक ना कित्याक हांच्या कुटुंबाचो हाचो भाव जावं फुरो जी भयण जावं फुरो तेन्ना कांयच करूं उपाय नासल्या वेळार ह्या गरुडान कितें केलें त्या गरुडाच्या पिला धरले आनी वयर व्हेले. वयर व्हरून एकच फुटी सकयल घाले. सकयल घालता आसतना जिवाच्या आकांताक ह्या गरुडान उबोवंक सुरू केलें. तेन्ना कळ्ळें गरुडाक म्हाका उबोवंक जाता आनी हांवें सकयल रावचें न्ही म्हाका उबोवंक जाता. आयजाय चॅप्टर 60 वर्स 1 म्हणटा की तुवें उठोवंक जाय ह्या सोमाराच्या दिसा तुका उबोवंक जाता. तुवें आजुनूय सकला पळोवचें न्ही. तुवें परतून ना म्हाका उबोवंक जायना ओन्ली चलोवन वचचें आज म्हणची गरज ना कित्याक उतार म्हणटा की आज आयजाय चॅप्टर 43 वर्स 4 म्हणटा की तूं म्हज्या दृश्टीन मोलादीक तूं आज देवाच्या दृश्टीन मोलादीक. संवसारान 2 दिसाक तुका मोलादीक म्हणला जावं फुरो रचलो देव म्हणटा की तूं म्हज्या दृश्टीन मोलादीक तूं म्हज्या दृश्टीन मोलादीक. म्हज्या मोगाचे न्हू इसाया प्रवाद पुस्तकां 20:60 ओळ एक वाचचें आमी आपुरबाय उतार हे सकाळीचे आमकां म्हणटा हे उतरां वयर आज आमी जियोवया. प्रत्येक तरां त्या गरुडान प्रत्येक त्या इगलान जेन्ना जिवाच्या आकांताच्या वेळार उबोवंक सुरू करता प्रयत्न करता आसतना ते उबोवंक जाले आनी त्या वेळार तेणें चिंतलें की इतले दीस हांवें वेस्ट केले कित्याक म्हाकाय उबोवंक जाता. हांव धर्नीसलच्या जातीचो न्हय हांव आकाशार उबताल्या जातीचो जावन आसा. वय म्हज्या मोगाचे न्हू आज आमी त्या जिवंत देवाची भुरगीं जावन आसा. आमची नांवां त्या देवान आपल्या हातान ताणें कांतयला कित्याक आज जण एकला म्हणटा की त्यो मोलादीक जावन आसाय. आज चिंती नाका हांव युजलेस म्हज्यान कांयच करूंक जायना हांव 10वी शिकला हांव 7वी शिकला हांवें कुली काम करता. नो म्हज्या मोगाचे न्हू तुजें चिंताप आनी देवाचें चिंताप वेगळें जावन आसा. तुवें चिंता बिलकूल देव चिंतिना बिलकूल देव चिंतना बिलकूल चिंतिना. म्हणजे मग हांवें एक 7वी शिकलो आज म्हज्या देवान खंय उठयला त्या खातीर देवाची मांडावळ आमच्या जिवितान वेगळी आमी चिंतावंक जावं पुरो. आज ते इगलाचे काणयेन म्हज्या मग गरुडाचे काणयेन गरुडान चिंतले की गरुडाच्या अनेक गरुडान सांगतना गरुड म्हणा लागलो की ना हांव ह्याच जातीचो म्हाका ओन्ली चलोवंक मात जावचें म्हाका उबोवंक जायना.
जेन्ना त्या गरुडान हाका वयर व्हेले आनी एकच फावटी सोंड सोडले तेन्ना तो उबोवंक शिकलो. तेन्ना म्हणालो की हांव उबोवंक शकता, हांव उबोवंक शकता, तूंय जिवंक शकता. चिंती नाका आनी म्हजें जिवंक जायना जालें, कॅन्सर मुक्त जालें, जावं हो कसो दीस सगळो हप्तो सोमार जाता शनिवार मातशें कशें व्हरचें हांवें. चिंती नाका, देव तुज्या पक्षान आसा. आज तुज्या काळजांत त्या देवाच्या मोगाचो तुवें अनुभव करीचे, गूढ अनुभव तुज्या काळजांत करीचे. आनी देवात एक संबंध तुवें दवरूंक जाय, संबंध तुवें दवरूंक जाय. तो संबंध दवरता देव तुवें उलोवंक सुरू करता आनी ताचो ताळो आयकूंक सुरू जाता तुज्या जिवितांत. त्या खातीर म्हज्या मोगाचें आज वाचचे आमी इसाया प्रवाद्या पुस्तकां 20:60 वाचचे आमी. उठ परजळीत जा, तुवें उठोंक जाय आनी परजळोंक जाय. त्या गरुडान आपले पाकाडे उसवेनातल्या तर गरुड सकयल पडटालो आनी मरण पावतालो. ताणें चिंतलें चल प्रयत्न करया, म्हाका पाकाटे आसात, एक पुटी उबोवंक जाता ट्राय करया. ताणें पाकाटे फुलयल्या वेळार कळ्ळें की म्हाकाय उबोवंक जाता. ते उतार म्हणटा उठ परजळीत जा, तुजो उजवाड आयला, तुजो उजवाड आयला, तुजो उजवाड. कोण हर एक दीस तो जेसू म्हणटा की म्हज्या पुता आज जोसेफ उठ आनी परजळीत जा, सँड्रा उठ आनी परजळीत जा. तुम्ही त्या सकाळीच्या वेळा तुझ्या मुखामोर सगळे काळे करून बसते, कित्याक सत्ता रडूनच असते. म्हज्या मगाचे न्हू आमच्या रेसिडेन्स रिट्रीट हे भयण म्हाका मेळ्ळी आनी बसली उलयता आसतना सो रडटा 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 रडटा. हांव 2 मिनटां आयकले, बाय कितें रडटाय? कांय ना, परत म्हणजे दुयेक काम ना, ताकाच रडटाय की आज रिट्रीटेक आयले तूं, रिट्रीटचे भरोसो ना की तुका, देवाच्या उतराचे पातकेणी ना की तुका, कित्याक रडटाय? देवान सांगला की काम दिना म्हण तुझे दुयेक ना ब्रदर, तर कित्याक रडटाय? नाही म्हणजे दुयेक काम ना, ताकाच रडायचे की. जेजू सांगला मागा तुम्ही घेतल्यात म्हण. 3 दीस तूं सकाळी अर्ली मॉर्निंग 7 to 8 हांगा आराधना सुरू जाता, राती परतून आराधना आसा, आराधनांत रितीर आराम जाता, आराधनांत रितीर मुक्त जाता. तर देव तुजो मोग करता न्ही की, देव तुझे भुरगे वाडता कित्या न्ही की, ह्या रितीर तुवें आयलाय तुझे दुयेक काम मेळाचें म्हणून देवान दिला म्हणून चिंतून घे, विश्वास दवर. आज चिंते रडते रावचें न्ही. त्या खातीर म्हणजे आयसाया चॅप्टर 60:1 म्हणटा की उठ परजळीत जा, तुजो उजवाड आयला. मुखार वाचया. सर्वेस्पराची महिमा, सर्वेस्पराची महिमा तुजेर परजळता, सर्वेस्पराची महिमा तुजेर परजळता, सर्वेस्पराची महिमा तुजेर परजळता, तुजेर परजळटा, तुजेर परजळटा. तो परजळीक जावन आसा, तो तुका चलोवंक शिकयता. तो मर्सीफुल गॉड, तो विश्वासी देव, तो काकूळदार देव. त्या खातीर म्हणटा पळया वो अपुर्बायेचे उतार आमकां म्हणटा विळागपाच्या पुस्तकां 22:22 लेमेंटेशन चॅप्टर 3:22 अशें म्हणटा की सर्वेस्पराचो विश्वासी मोग केदीच सोंपना, सोंपना. चिंती नाका की, चिंती नाका. जालें हांवें सोमी लागीं आसल्या वेळा मात्र सोमी म्हजो मोग करता ना, तूं चुकला रे सोमी तुजो मोग करता. म्हज्या मोगाचेर उतार म्हणटा सर्वेस्पराचो विश्वासी मोग केदीच सोंपना, ताच्या काकुतीक केदीच अंत ना, ताच्या काकुतीक केदीच अंत ना. त्या खातीर ताची काकूत सकाळीच्या वेळा आमी अनुभव करया. पवित्र आत्म्याक सकाळीच्या वेळा आमी आपोवया. पवित्र आत्म्या उलो मारया वेळा, पवित्र आत्म्या म्हाकाय उबोवंक शिकय, म्हाकाय उबोवंक शिकय. थंयच आज रेवोड घाल बसूंक न्हय, थंय ते उठोवंक आज म्हाका सकत लाभय, म्हाका जाणवाय दी, म्हजी गिन्यान उक्ते कर, म्हाका शिकय पवित्र आत्म्या म्हणून मागया. तो पवित्र आत्मो तुका शिकयतलो, तो पवित्र आत्मो आज तुका शिकयतलो. सगळे आमचे हात उक्ते दवरया, दोळे आमचे एकडे थांपया आनी काळजाच्या खोलायेंत तुज्या आत्म्याचो ताळो तुवें आयकूंक जाय. आज प्रत्येक तरा म्हज्या मोगाचेर देव तुका त्या सुवातेर उठयता आसा, देव तुका त्या सुवातेर उठयता आसा. जांफ्रो येदोळ पर्यंत तुवें ट्राय केल्ली विसा तुका मेळूंक ना, कितें ना कितें अडकळ येवन आसा. जांफ्रो 3 डॉक्टराकडे गेला रे तुजी पिडा मेळना, तूं कश्टात आसे. जांफ्रो आज समस्या आयला, घरा सोदते आसे, घरा सोदते आसे, एक घर तुका मेळना. जांफ्रो आज देवाक कळीत आसा खंय कितें कशें केदाळा म्हणून. त्या खातीर आत्म्याचो ताळो आयकूंक
या वेळा मागूंक सुरू करूया आमी हे पवित्र आत्म्या देवोनी दैविक सत्तेची आत्म्या देवोनी म्हणून सगळे सांगाता म्हणून म्हणूया शबात्र बारियर मक्रांतला कोरम चंद्र बारियर मक्रांतला चंद्र बारियर मक्रांतला कोरम चंद्र बारियर चंद्र बारियर मक्रांतला कोरम चंद्र बारियर मक्रांतला चंद्र बारियर मक्रांतला सर्गीच्या मकाळ बाप्पा या सकाळीच्या वेळा मागता तुझ्या आत्म्याक धाड आमच्या जिवितान तुझ्या दैवी सत्यान आमकां भर पवित्र आत्म्या देवने आमच्या जिवितान देण्याची आत्म्या आमच्या जिवितान देवने पवित्र आत्म्या आमकां शिकय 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 पवित्र आत्म्या तुझ्या दैवी सत्यान आज आमकां भर तुझ्या दैवी सत्यान आज आमकां भर तुझ्या दैवी सत्यान आज आमकां भर तुझ्या दैवी सत्यान आमकां भर तुझ्या दैवी सत्यान ये पवित्र आत्म्या देवने पवित्र आत्म्या देवने पवित्र आत्म्या देवने आज सोलोंक जायती वाट तूं म्हाका दाखय आज सोलोंक जायती वाट तूं म्हाका दाखय आज सोलोंक जायती वाट तूं म्हाका दाखय हे पवित्र आत्म्या लूक चॅप्टर 6:36 देखून जसो तुमचो बाप दयाळ तशी तुम्ही दयाळ जाया देखून जसो तुमचो बाप दयाळ तशी तुम्ही दयाळ जाया तोबी चॅप्टर 8:17 तू सदैव कित्याक तू तुझ्या भुरग्यांत काकूदा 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 तू सदैव सकाळीच्या वेळा तुका आमी वाकणटा स्तुती करता तू सदैव कित्याक तू तुझ्या भुरग्यांत काकूदा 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 आत्म्या पवित्र आत्म्या बळवंत आत्म्या देव तू ये हालेलुया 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 आयचो दीस तुमचो आशीर्वादाचो जाल्लो जावं दी देव तुमकां राखून व्हरूं दी देव तुमकां सांबाळून व्हरूं दी तुवें हाताखालच्या कामाचेर सर्गीच्या बापाची आशीर्वाद देवून येवं दी तुवें वेसो डॉक्टर आशीर्वादी जाल्लो जावं दी तुझे मेडिकल टेस्ट सक्सेसफुली जाल्ले जावं दी आज खंयचे टेस्ट करूंक वेते आसा तुवें जिवितांत भिरांत गावची न्ही आसा देव तुका राखून दवरूं दी सांबाळून व्हरूं दी सगळ्या वायटांतल्यान तुका निवारूं दी सगळ्या बंदकांनींतल्यान तुका सुटका आनी सुटवण प्राप्त जावं दी बरें काम तुका फावो जावं दी बरो एम्प्लॉय तुका फावो जावं दी आज तुझ्या कष्टांतल्यान देव तुका निवार व्हरूं दी तुझ्या अनवरांतल्यान देव तुका निवारूं दी तुझ्या समस्येंतल्यान सांकळेंतल्यान देव तुका निवारूं दी जाणवायचो आत्मो तुजेर देवून येवं दी तुझी भुरगीं जाणवायेन भरूं दी तुझी भुरगीं दैवी शक्तीन भरूं दी तुमच्या भुरग्यांची खावच्यो भिरांत हसकात हडकळ्यो हे सगळें सण सुद्या वेळा सर्गीच्या पवित्र आत्म्या तुझ्या कृपेन भर तुझ्या दैवी शक्तीन भर ध्यानान भर फळान भर ध्यानान भर फळान भर ध्यानान भर फळान भर ध्यानान भर फळान भर हे पवित्र आत्म्या हे पवित्र आत्म्या हे पवित्र आत्म्या तुझ्या पदव्यान भरायचे दिसा तुझ्या पदव्यान भरायचे दिसा सर्गीच्या आत्म्या देवने सर्गीच्या आत्म्या देवने आमच्या कितल्या लोकांनी मागूंक सांगला कितल्या बाबड्याचे ऑपरेशन आज आसा कितल्या डायलिसिस आज आसा कितल्या किमोथेरपी आज आसा कितल्या लोक डॉक्टर एडमिट करून सांगला ओपन हार्ट सर्जरी करीचे म्हणला प्रत्येक कोणा हार्ट अटॅक जाला कोणा ऍक्सिडेंट जाला प्रत्येक तरा कोणी कॉमात गेला येशू मिया जेसू आज कोणाचे डिलिव्हरीचो दीस आसा येशू मिया जेसू या सगळ्या भाव भयणांक तुझ्या हातांत सरेंडर करता आसतना कोणाचे इंटरव्यू आसा येशू मिया जेसू नव्या कामाक लागचो दीस जावन आसा कोणे आज रीट दिवंक आसा कोणाचे रीट पाटी दिवचो वेळ दीस जावन आसा येशू मिया जेसू या सगळ्याची गरजो या सगळ्याची मागणी या सगळ्याची विनवण्यो जण एकल्याची तुझ्या हातांत सरेंडर कर मागता आसतना येशू मिया तांच्या खर्चा पावतलो देव तूं जावन आसा आज तांचे दाय दखय खाकूत कर
तुवें म्हळें हांव तुमच्या मुखल्यान वेतलो मुच्या धनिया आज जण एकल्याच्या मुखल्यान वेतलो देव जावन आसा प्रत्येक तरा म्हजो विस्वासी मोग केदीस सोंपना म्हळें म्हज्या काकुती केदीस अंत ना म्हळें वैसुम्या तुजो विस्वासी मोग केदीस सोंपना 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 तुझ्या काकुती केदीस अंत ना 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 ती काकूत आज तुझ्या भुरग्यांचेर वतय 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 सुम्या तर दैवी शक्तीन आमकां भर सुम्या दैवी ज्ञानान आमकां भर सुम्या बरी बाला की तू जेजू तुका लाभों दी जाणवाय तुका तो भरूं दी दैवी शक्ती तुका भरूं दी आशीर्वादांनी भरूं दी देवाचो ताळो आयकोवचो वेळ जावन आसा देवाचो ताळो आयकया वेळा देव तुजेले उलयते आसा देव तुजेले उलयते आसा सोम्या म्हाका चलोवन हांवें चलची ती वाट म्हाका दाखय हांवें चलची ती वाट म्हाका दाखय हांवें चलची वाट म्हाका दाखय हांवें चलची वाट म्हाका दाखय देवाचो ताळो आयकाय सकाळीच्या वेळा देवाचो ताळो आयकाय सकाळीच्या वेळा देवाचो ताळो आयकाय सकाळीच्या वेळा We praise you, Jesus, glory. We worship you, Jesus. निराश जाय नाका उबा राव उठ कित्याक आज देवाचे उतार तुका जिवाळ दवरते आसा परतून उठ ह्या सकाळच्या वेळा जांफ्रो येवकरिस्ता मुखार मेसेच्या बलिदानान मागण्यान भितर सरायचो दीस विभाड करी नाका कित्याक देव तुज्या लागीं आज कितेंकी उलोवंक आशेता कितेंकी उलोवंक आशेता सकाळच्या वेळा ताजो ताळो आयकोवंक तयार आसा सकाळच्या वेळा ताळो आयकोवंक तयार आसा ताज्या उतरा प्रमाणे जियोवंक आज तो तुका शिकयता तुवें चलोवंक जाय ती वाट देव तुका दाखयता तुवें चलोवंक जाय ती वाट देव तुका दाखयता तुवें चलोवंक जाय ती वाट त्या वाटेन तूं सांपडले त्या वाटेन तूं फसले त्या वाटेन तूं सिरकाले आज देव तुका तुवें चलोवंक जाय ती वाट दाखयता तुवें चलोवंक जाय ती वाट देव तुका ह्या सकाळच्या वेळा दाखयतलो दाखयते आसा दाखयते आसा तुवें चलोवंक जाय ती वाट तुजो देव तुका ह्या सकाळच्या वेळा दाखयता विभाड करिनाका सकाळचो वेळ घे बायबल नाल्यार विसावूस मागणी कर देव तुज्या कडेन उलोवंक आशेता तूं त्या लेवला न्ही अनेक लेवलाक देव तुका उखालते आसा देव तुका उखालते आसा तुवें चिंतला बरें तुजो देव तुका चिंतिना तुज्यान चड तुजो देव तुज्या विशयान चिंते आसा तुज्यान चड तुजो देव तुज्या विशयान चिंते आसा कित्याक तो तुजो मोग करता उतार पळया विलापाच्या पुस्तकांत 23:22 अशें म्हणटा Lamentation chapter 3 verse 22 सर्वेस्परचो विस्वासी मोग केदीं सोंपना ताचे काकुती केदींच अंत ना आमी चिंता तशें देव चिंतना ताचो विस्वासी मोग केदींच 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 सोंपना ताचे काकुती केदींच अंतच ना जांफ्रो आमी सुकल्या देव सुकाना आमी विसरता देव विसरना आमी अविश्वासी जाता देव विश्वासी आमी अविश्वासी जाता देव विश्वासी म्हज्या मोगाच्या न्हू त्या खातीर तो देव आज चिंती नाका की हांव त्या लेवलार आसा एक घडी देवाक त्या सुवातेर उखलो एक घडी त्या सुवातेर तुका पावो तूं चिंतिनातल्या बरी पळया Psalm 127 verse 2 एक घडी वाच्या Psalm 127 verse 2 अपूर्वायेचे उतार आमकां म्हणटा एक कीर्तन 127 वोळ 2 आमकां उतार अशें म्हणटा की सगळे तो तुका निदेन दिवंक शकता म्हणटा उतार सगळे एक घडी वाचया आमी सकाळी फुडें तुम्ही उठशात सकाळी फुडें तुम्ही उठशात वेळ करून तुम्ही निशात सुमार 17 घंटे तुम्ही काम करशात जांफ्रो तांदूळ देव ना जाल्यार काम पिळून दिसपडतो ग्रास जोडशात तरी सगळे व्यर्थ जावन आसा सगळे व्यर्थ जावन आसा मुखार कित्याक आपल्या इष्टांक सर्वेस्पोर निदेन तो दिता
म्हज्या मोगाच्यान सालमांव रायाक देवन इतली व्हडली ग्रेस काय दिली की म्हज्या मोगाक तशें जाणवायचें तेणें दिलें. आज तुमच्या भुरग्यां खातीर मागोवंक जाय. सम्या आज सकाळी वेळा हांव तुज्याले मागता म्हज्या भुरग्यांक जाणवायच्या देण्यान भर सम्या. सालमांव राय दिली जाणवाय म्हज्याय भुरग्यांक लाभय सम्या. बरी जाणवाय वायटाची न्ही. तशेंच सिराकाच्या पुस्तकांत 22:2-11 वाचचे आमी. सिराक चॅप्टर 2:11 आमकां अशें म्हणटा कित्याक सर्वेस्पोट दयाळ आनी काबूदार तो पातका बक्षिता आनी कश्टाच्या दिसांनी आतां पळय वळी पळया कश्टाच्या दिसांनी तो निवारता. कश्टाच्या दिसांनी तो निवारता. तुझे कश्ट देवाक कळीत ना गी. परतून म्हणटा म्हज्या मोगाचेर देव नातका वयसर संवसार चलता गी. हर एक मेटाक देव आसा. आमी म्हणटा बायबल वाचता कितली भासोण्यान तूं आसा. म्हज्या मग देवान कोणाक सोडला. हांगा उतार म्हणटा की कश्टाच्या दिसांनी तो निवारता. कित्याक म्हणटा म्हज्या मोगाचेर पळया म्हज्या मोगाचेर उतार आमी घेवया. माथेव प्रमाणे शुभ वार्तांत 22:9-30 पळया प्रत्येक तरान कश्टाच्या दिसांनी कोणाक जेजू निवारू ना. एक वाचचे आमी मॅथ्यू चॅप्टर 9:32. जेजू आनी ताचे शिष्य भायर सरतना थोडे जण देवसार लागल्या एक मोन्याक ताचे सरशी हाडनायले. ताच्या सरशी हाडनायले. उलोवंक जायनातले. ह्यो मोनो कश्ट जातलो. मोन्याचे कश्ट पळोवन लोकांक बिरमोत दिसती. ह्या मोन्याक जेजू लागीं घेवन आयली. म्हज्या मोगाचेर जेजू लागीं घेवन आयिल्ल्या कोणाक जेजून खाली येताना वचूंक दिलें. आयचे दनपराचे बोवापर्वाचे टायटल 7 दीस आमी ह्या विशयान नियाळटले. तुज्या दोळ्यान ते दुका एक मोलादीक जावन आसा. जांफ्रो इतले जायते रडले तुवें. जांफ्रो सगळे तुजे मुस्ताकी भिजोवन आसली. जांफ्रो आयच्या टायटलान तुवें बोवापर्वा शिकतले मात्र न्हय की हे 7 दीस हर एक घडी आमी मागतले विंगड रितीन तुमी हर एक रडटे आसात. हर एक दोळ्यान ते दुका गळयते आसात. आज तुज्या दोळ्यान ते दूख एक मोलादीक जावन आसा. मोलादीक जावन आसा. तूं जांफ्रो तुजे इश्टा सांगात कितले रडले. तूं इश्टान सांगू ना तुजे दोळ्यांतले दुख्या मोलादीक जावन आसा. प्रत्येक तरां तुज्या इश्टान सांगू ना की कित्याक म्हळ्यार तूं म्हज्या दोळ्याचे दृश्टी म्हाका मोलादीक म्हणून. आज दनपरा युक्रिस्तांतलो जेजू म्हणटालो प्रतिजनवी तुज्या दोळ्यांतले दूख हांवें पळयलां. तुज्या दोळ्यांतले दुखा एक मोलादीक जावन आसा. देवी शिस्तेन बरोवन दवरला. हांव बिलकुल ती सकयल पडोवंक दिना. बिलकुल ती सकयल पडोवंक दिना. म्हज्या मोगाचेर देव मनशाक वळाचो मोग करता. म्हज्या मोगाचेर एक घडी आमचे दोळे धांपया. एक घडी मागया. उतार म्हणटा की जेजवान ताची शीस भायर सरतना थोडे जण देवसार लागले एका मोन्याक ताचे सरशीक हाडनायले. देवसराक ताणें धांवडेतच मोनो उलोवंक लागलो. देवसराक ताणें धांवडेतच मोनो उलोवंक लागलो. आज आमचे भितर कितें सांकळ्यो आसा समस्या आसा ह्या सगळ्या सांकळेक ह्या समस्येक जेजू धांवडयतलो. मात्र न्ही परतून त्या जेजूच्या मोगान तूं चिपकोवंक शकतलें. मोगाळ बापा जेजूच्या नांवान आज आमी मागता बापा. हो दीस कितल्याय लोकांनी आमचेले मागोवंक सांगला. तांचे कश्ट तांचे दूख तांची इराराय तांची बेसराय तांची अस्कतकाय ताणें उबारला. बापा हो दीस निराश आसण्याची निराशपण पयस कर बापा. कितली भावणी कश्टांत आसात बापा. कितली वेळ आळसायन आसा बापा. कितली भावणी आज इरारायन बुडोवन गेल्यात बापा. आज ठाकूर कर बापा. तुज्या पुता जेजूच्या नांवान तांकां सुटका आनी सडवण प्राप्त कर. आशिर्वाद आनी बोर सगळें उणेपण पयस कर. सगळें सांकळेतां सोडय बाबा. तुज्या पुता जेजूच्या रक्तान आज नितळ कर. देवसर अधिकार ना. काळोखाच्या अंकाराच्या पदवेक कसलीच पदवी ना बापा. तुज्या पुता जेजूच्या नांवान आज आमी मागता. जावं दी आमच्या जण एकलोचो दीस तुवें सुचोवन उरयचें बापा. तुवेंच राखून उरयचें. तुवेंच सांबाळून उरयचें. कामाक वेता आसतना ह्या जांफ्रो बसार चलता आसतना गाडयेर आज देवाचे उतार तो घाल आयका ते जांफ्रो ते उतार तुका सुटका लाभोवन दी. आज सगळो दीस तुका सांबाळून उरूं दी. तुज्या मोतीक समाधान लाभोवन दी. बरी भलायकी तुका लाभोवन दी. आयचे दिसा खंयचे कश्टाचे ह्या खंयची नेगेटीव उतरां तुवें आयकते जाल्यार ते उतर तुवें जैत वरेन अशें तुका सांबाळून उरूं दी. तुका राखून उरूं दी. आमेन. म्हज्या मोगाचेर आयचो अपुरबायचो विशय जावन आसा
निर्गमनांत अपूर्वेचे उतर आम्ही घेऊन आसा. एक्सोडस चॅप्टर 3 वर्स 7 तांची दुकां म्हाका कळीत आसा. अपूर्वेचे उतर आम्ही घेता. एक्सोडस निर्गमनांत 23 वर्स 7 तांची दुकां म्हाका कळीत आसा. म्हळ्यार तुजी दुकां एक मोलादीक आज संवसारांत कितली दुकां तुवें गळयलय. आज एक तुझे दुख कितले मोलादीक म्हणून आज दनपाराच्या आराधनांत तूं समजून घेतय. त्या खातीर कंटिन्यू मागण्यान भितर सरां सांगा एकामेकाक हाचे दनपाराच्या मागण्यान 2:45-4 परत्या आमी मेळया. परत म्हणजे 4 टेस्टिमनी आमी आयकुया. आमेन. प्रेज द लॉर्ड. एकली बहीण आपल्या घोवाची साक्ष दिवंक आशेता. ती म्हणटा, म्हज्या घोवाक एक बरी विजा फावो जावचे खातीर हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पिटिशन घाल्लें आनी तांणी दिल्लें देवाचें उतार हांव सदांच कळनासतना दीस आनी रात म्हणल्यार बरी उसार नासली. तशेंच 3 ते 4 वरां पर्यंत चलच्या पवित्र सक्रामेंताच्या आराधना वेळार उंड्या रुपार हजर आशिल्ल्या स्वादीक जेजू लागीं हांव कळनासतना भावार्थान मागोन आशिल्ली. आनी आतां देवाचे दयेन कितेंच प्रॉब्लेम नासतना म्हज्या घोवाक एक बऱ्यांतली बरी विजा फावो जाल्या. येदे व्हडलें आजाप म्हज्या घोवाच्या जिवितांत केल्ल्या धन्या देवाक हांव काळजान तावन अर्गान दितां. साम चॅप्टर 17 वर्स 6. देवा, हांव तुका उलो मारतां कित्याक तूं म्हाका आयकताय. म्हाका कान दी, म्हजी उतरां शीत दिवन आयक. प्रेज द लॉर्ड. मारिया म्हणली बहीण गोवातावन आपली साक्ष दिवंक आशेता. ती म्हणटा, सडन म्हज्या पाटींत दूख उठली आनी म्हाका कांयच काम करूंक जायनासलें. त्या वेळार हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पिटिशन घाल्लें आनी तांणी दिल्लें देवाचें उतर विजडम चॅप्टर 16 वर्स 12, साम चॅप्टर 30 वर्स 2. हांव सदांच कळनासतना दीस आनी रात म्हणल्यार बरी उसार नासली. तशेंच 3 ते 4 वरां पर्यंत चलच्या पवित्र सक्रामेंताच्या आराधना वेळार उंड्या रुपार हजर आसलेल्या जेजू लागीं हांव सदांच कळनासतना मागोन आशिल्ली. आनी आतां सक्रामेंतांत आशिल्ल्या जेजू मरिफात म्हाका संपूर्ण पेकोनी फावो जाल्या. येदे व्हडलें आजाप म्हज्या जिवितांत केल्ल्या धन्या देवाक हांव काळजान तावन अर्गान दितां. साम चॅप्टर 30 वर्स 2. सर्वेस्परा म्हज्या देवा, हांवें तुका उलो मारलो आनी तुवें म्हाका बरो केलोय. प्रेज द लॉर्ड. वल्वीन म्हणलो भाव मँगलोर तावन आपली साक्ष दिवंक आशेता. तो म्हणटा, म्हाका दुबय वचोंक हांव मस्त ट्राय करनाशिल्लो. कितलें ट्राय केल्यारय म्हाका जायनासलें. त्या वेळार हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पिटिशन घाल्लें आनी तांणी दिल्लें देवाचें उतार हांव सदांच कळनासतना दीस आनी रात म्हणल्यार बरी उसार नासलो. तशेंच म्हाका 7 वर्सां तावन एलर्जी आशिल्ली आनी ती गूण जावचे खातीर हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पिटिशन घाल्लें आनी तांणी दिल्लीं देवाचीं उतरां हांव सदांच कळनासतना दीस आनी रात म्हणल्यार बरी उसार नासलो. तशेंच सदांच पवित्र सक्रामेंताच्या आराधना वेळार 3 ते 4 वरां पर्यंत सक्रामेंतांत आशिल्ल्या स्वादीक जेजू लागीं हांव कळनासतना मागोन आशिल्लो. आनी आतां देवाच्या दयेन 1 म्हयन्यान म्हाका थंयसर दुबय काम फावो जालां. तशेंच म्हजी एलर्जी गूण जाल्या. येदे व्हडलें आजाप म्हज्या जिवितांत केल्ल्या धन्या देवाक हांव काळजान तावन अर्गान दितां. साम चॅप्टर 9 वर्स 10. तुजें नांव वळखतात ती तुजेर विश्वास दवरतली, कित्याक तुका सोदतल्यांक तूं सर्वेस्परा सांडून घालिनाय. प्रेज द लॉर्ड. एकली बहीण आपली साक्ष दिवंक आशेता. ती म्हणटा, आमकां आमचें घर सेल करूंक एक बरो ग्राहक मेळचे खातीर आमी 3 वर्सां तावन सोदून आशिल्ल्या. कितले सोदल्यारय आमकां बरो ग्राहक मेळनासलो. त्या वेळार हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पिटिशन घाल्लें आनी तांणी दिल्लीं ती देवाचीं उतरां हांव आनी म्हजी कुटुंबदारां सदांच कळनासतना उसार नाशिल्ल्या. तशेंच 3 ते 4 वरां पर्यंत चलच्या पवित्र सक्रामेंताच्या आराधना वेळार व्हडा भावार्थान आमी एक कुटाम जावन मागोन आशिल्ल्या. आनी आतां आमकां एक बरो ग्राहक मेळोन आमचें घर सेल जालां. येदे व्हडलें आजाप आमच्या कुटुंबा जिवितांत केल्ल्या धन्या देवाक हांव काळजान तावन अर्गान दितां. साम चॅप्टर 10 वर्स 17. सर्वेस्परा दुबळ्या धाकट्यांचे मागणे तूं आयकताय, तांच्या काळजांक तूं बोळ दिताय, तांकां तूं कान दिताय.